एग्रीकल्चर एक्टिविटी मध्ये गोंयांत खबर आसा सगळे शेतकार एग्रीकल्चर कमी करीत आसा. तेंचे मेन मुद्दो म्हणल्यार ताका फायद्या पडना अशें म्हणटात. पूण आमचो प्रायम मिनिस्टर आमकां याद करता की आमचे इन्कम डबल करपाक जाय. पूण डबल करतले कशें दॅट इज बीग क्वेश्चन मार्क. सो आमी हे जे फार्म स्टार्ट केले तेन्ना सावन आमी विचार करताले कशें करून आमचे फार्माचे इन्कम वाडयतले. आमचे डेरी फार्म मागीर येयले. पयलीं आमचे माडाचें उत्पन्न आसलें, सुपारी उत्पन्न आसली, काजूची उत्पन्न आसली. आतां ती उत्पन्न वाडोवपाक आमकां मेन गरज पडटाली तिसरें ऑर्गेनीक मॅटर वाडोवपाक जमनी. सो ऑर्गेनीक मॅटर वाडयता जाल्यार आमकां पयलें गरज आसा शेणाची. आनी ताका लागून चड करून आमी पयले पावल मारले हे डेरी फार्म स्टार्ट केले. आतां डेरी फार्म स्टार्ट करता जाल्यार ताका जनावरांक खावड जाय. मेन प्रॉब्लम आमचे शेतकाराचे डेरी हेजे लोकांचे जावन आसा फिडींग आमकां गोंयांत मेळना. फॉडर म्हणटा तें गोंयांत ना. पयले आमचे भाताचे हे मेळटाले ताका तोंड मेळटाले. आतां तें सुद्दां मेळना. कित्याक मिशिनान कापता. मिशिनान कापता म्हणटकच तो पावडर जाता. तें सुद्दां मेळना. सगळे हे डेरी आशिल्ले शेतकार ते भायले ऑर्डर हाडटा. ते कडबापट्टी म्हणटा. ते कडबापट्टी म्हणटा ते कितें जेव्हा हार्वेस्टिंग जातकच तेजें तोंड बरें उरता, सकयल पाट करता म्हणटा तेजे ते बारीक कुर्ती करता आनी दिता. आनी ते सादारण 12 ते 16 रुपया सुद्दां किलो पडटा गोंयांत हाडून. सो आमचे मेन पर्पज डेरी कॉमर्स करची पयलें जाय आशिल्लें आमकां की आमचे ऑर्डर वाडोवपाक आनी जात तितले ते वॅल्यू देंवोवपाक कित्याक तेका फिडींग कॉस्ट देंवोवपाक. सो पयले आमी ते फॉडर ग्रास केले. हे फॉडर ग्रासाचें नांव आसा CO5. ओके. सो नॅपियर ग्रासाचे वेरायटी. सो ते ग्रास रोयतकच तुका पयली फावटी काटींग करपाक 200 दीस लागता रोयतकच. आनी एक फावटी कापले काय ना एवरी 45 डेज कापता जाता त्याच जाग्यार. त्या जाग्यार तुमी जेन्ना रोयता न्ही ते 1 स्क्वेअर मिटराचेर आमकां आमी वॅल्यू केलो. वर्साक कितले आमकां 1 स्क्वेअर मिटराचेर मेळपाक शकता पयशे फायदो नेट प्रॉफीट जावन आसा 50 रुपया पर स्क्वेअर मिटर. म्हणजे तुका 1 एकर 4000 स्क्वेअर मिटराची जमीन आसा तुका 2 लाख नेट प्रॉफीट वर्साक मेळपाक शकता. आतां आमचे जे जनावर डेरी फार्म लोक पळय तांकां जमीन आसा मेन म्हणटा ते बारीक शेतकार. आतां आमी ते लिंकेज करून सोदताले कोकोनट ग्रोवर ग्रास रोवन इंटरक्रॉप म्हणून आनी ते हांकां लिंक करप. हें केलें जाल्यार तांकां 1.5 रुपया ते 2-2.5 रुपया पासून तांकां ते तोंड मेळपाक शकता. आतां 2.5 रुपया खंय आसा आनी 12 ते 16 रुपया खंय आसा पर किलो. तुमी म्हणटा ते हेजेर फायदो करतले. दोतोरान सांगता ते भशेन डेरीचेर मेन म्हणटा ते तांकां फॉडर प्रोवायड करपाक. आनी गोंयांत फॉडर रोवपाक जाता जायना अशें न्ही. आनी प्रत्येक कोकोनट ग्रोवरान म्हणटा हे इंटरक्रॉप घेतलो जाल्यार तेंचें उत्पन्न वाडपाक शकता. इतलें 1 हेक्टर जमीन म्हणजे 10,000 स्क्वेअर मिटर जमनीचेर सादारण एक कोकोनट प्लांटेशनाक 80,000 रुपया फायदो मेळपाक शकता वर्साक. पूण ते 1 हेक्टर जमनीचेर तुवें म्हूण तूं इंटरक्रॉप घातलो CO5चो जाल्यार तितून 1 एकर म्हणजे 4000 स्क्वेअर मिटरचो ग्रास मेळटा. म्हणजे सबंद 10,000 स्क्वेअर मिटराचो ग्रास मेळपाक ना कित्याक तिंगा माड आसता. सो जमीन जे मदीं उरता ती रोयली जाल्यार ताका 4000 स्क्वेअर मिटर एक 10,000 स्क्वेअर मिटराक कोकोनट प्लांटेशनाक रोवपाक मेळटा. आनी हे 4000 स्क्वेअर मिटराक सादारण 2 लाख फायदो मेळटा. म्हणजे ते कोकोनट फायदो आहा नाल्लाचो फायदो आहा तेज्या पेक्षा ताका डबल इन्कम मेळटा. सो इजिली आमी गोंयांत आमचे कोकोनट ग्रोवर्स पळय आहा
त्यांचे इजिली त्यांचे डबल करपाक शकता आमी. एक जालें. दुसरें, जेन्ना आमी हे डेयरी करता बरोबर, ते डेयरीचे पळय हे मेळटा, शेण मेळटा, ते आमी आमचे कुलाघरांत आमचे डबल जाले 2 वर्सां भितर कील, कळ्ळें न्ही. तेच भाशेन आमी कंपोस्ट करून तेजो माडां घालता. ते आमी डायरेक्ट शेण घालपाक शकना, तेका किडे बी जाता, तर आमी कंपोस्ट करून घालता. आमकां ते हे आसा बायोगॅसूय आसा, बायोगॅस स्लरी आमी ते ड्राय करून तेय घालता. सो माडाचें उत्पन्न वाडटा. तेच भाशेन आमी काजूकय घालता, काजू प्लांटेशनूय वाडलां आमचें. सो दिस इज कॉल्ड इंटग्रेटेड सिस्टम ऑफ फार्म. सिर्फ कोकणाचो माडूच घातले म्हणून तुका उत्पन्न मेळपाक शकना, शेतूच रोयलें म्हणून तुका उत्पन्न मेळटा. इट शूड बी एनिमल्स प्लस फार्मिंग बरोबर वचपा जाय. सो दिस वॉज आवर मेन पर्पज ऑफ गोईंग फॉर डेयरी एंड मेन पर्पज ऑफ प्लांटिंग ग्रास. दिस कॅन मेक फार्मिंग व्हेरी व्हेरी प्रॉफिटेबल. आता हांव आमचे डायरेक्टर्स संजय आगरकर रिक्वेस्ट करता आनी आमचे आनी कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें जाला, मुखार कितें प्लॅनिंग आसा हाजे बद्दल एक थोडें. Good morning, everyone. I'll speak in English because I'm slightly more comfortable with it. Okay, I'll just say the initiation of this project started because we had land. Earlier, as Orlan sir told you, we only had cash crops like cashew, coconut, and supari plantations. So with the land in hand, we decided to increase our plantation and start dairy. And slowly it became an integrated farm. Now, as Orlan told you, integrated farm is basically the idea of introducing animals with plantation. So with the success of the dairy project, we have plans to take this a step ahead, and we have also introduced duck farming in another farm of ours at Tole, where we have a duck farm of around 250 ducks. And we also have intentions to start goat rearing. We are in the proposal of working out the project plans. So slowly we want to make this an ideal integrated farm, which will be a model which can be duplicated probably by other farmers who have land holdings. And we also have the concept of introducing tourism into this entire project, for which we are building a cottage here, which should be ready in a month. And we also have made a butterfly park. So this, we want to make it a kind of a day trip activity for families in Goa who can come and spend time amidst nature and also learn in the experience. The children can learn in the entire experience. And we also at Tole, we have started a full day picnic options where we can have entertainment along with some natural water bodies and have a full day of activity. So we are trying to integrate and showcase this entire infrastructure which we have created and make it a model for integrated farming. Thank you. आता मेन म्हणजे आमचे सरकार मंत्री दिता तशें की जाका लागून आज गोंयांत हो अवॉर्ड प्राप्त जाला. आनी हो अवॉर्ड एट नॅशनल लेवल मिनिस्टर फॉर रोड ट्रान्सपोर्ट एंड हायवेज डॉक्टर मिस्टर नितीन गडकरी जी हांच्या हातान तो तांकां मेळ्ळा. सो म्हाका खूब उमेद भोगता आनी म्हाका रिक्वेस्ट करपाक चड आनंद जाता आमच्या भाभीन तुमी सगळ्यांक उद्देशून आनी आमकां कितें गायडन्स करचें, जाका लागून आमी चड आनी मुखार वचपाक शकता. नमस्कार. 2018, end of 18, 19, early 19, हे दोन्ही म्हणजे संजय म्हणटा हांव तांकां, दोन्ही संजय म्हजे मरण आयले आनी म्हाका म्हणपाक लागले आमी कितें तरी एक्टिविटी डेअरी आनी हे ते. डेअरी म्हणल्या बरोबर हांवें मातशें कचाकून आंग काडलें. कारण अशें की गोंयचे जे पळय क्लायमेट आसा आनी हे जे एनिमल्स आमी पळय आतां गायो हाडटा त्यो महाराष्ट्रांतल्या, त्या महाराष्ट्रांतले क्लायमेटीक कंडिशन्स आनी गोंयच्यो हातूंत खूब फरक आसा. सो आनी दुसरी म्हणजे म्हाका सदांच एक हुस्को लायफ स्टॉक जेन्ना पळय आमी हँडल करपाची डिसिजन घेता तेन्ना आमी मातशें पयलीं वातावरण पळय कशें
ती खंयच्यान एनिमल्स येतली, वेदर दे विल गेट एक्लेपेटायज्ड, हे हो सगळो विचार हांवें ताका म्हणलें तुमी हो विचार केला, कारण मेन म्हणजे क्लायमेट. आणि आम्ही सुरू केले आणि मागीर ते एनिमल्स दे डोंट सर्वायव. मातसो म्हजो सुरवातीक हो नेगेटीव अप्रोच आशिल्लो आनी ताका कारणां आशिल्ली. नेगेटीव अप्रोच म्हणजे कितें की उगीच म्हणजे नाका ना म्हणपाच्या खातीर न्ही, पण म्हाका पयलीं तकलेन म्हणजे ते क्लायमेटीक कंडिशन दॅट वॉज मेन कन्सर्न. सो समहाव भरपूर आमची टू एंड फ्रो डिस्कशन जाली. मागीर हांव आणि महाराष्ट्रान हे जे कोणी डेअरी ऑलरेडी डेअरीन आशिल्ल्या लोकां कडेन ते वचून उलयले, हांव उलयलें इंडिपेंडंटली. आणि मागीर अशें ठरलें की आमी एक स्मॉल नंबर ऑन ट्रायल बेजीस आमी सुरू करले. आणि ताज्या बरोबर जो आमचो कितें पळय एक्सपिरियन्स आसतलो ताजेर मागीर फुडले स्टेप्स घेवले. कारण कितें आसा, हांवें जेन्ना ही गोष्ट म्हज्या फॅमिली भितर म्हणजे म्हज्या चल्यांक जेन्ना सांगली, ते सामके सगळे एक्सायटेड, 200 गायो आणि कितें असे व्हडले व्हडले नंबर्स सांगतात. हांवें थंडपणान सगळ्यांचें आयकून घेतलें. हांवें म्हणलें तुमकां सजेशन दिवपाक सामकी फ्रिडम, जाय ते तुमचे आयडिया सजेशन जे कितें आसा ते तुमी मांडात, बट निमाणे पळय कोण जी डिसिजन घेतले ते हांव. आणि ताजे बट एक तांची एक गोष्ट एक बरी आसा की दे गीव सजेशन, ते भरपूर आयडियाज दितात आणि हांव तांकां ब्लेम करना, कारण तांचे एक्सपोजर तशें आसा इंडियेचे म्हणा किंवा इंडियाच्या भायर. सो सजेशन्स आणि आता इंटरनेट आणि त्याच्यावर सगळे मानली 2-3 हे की टाक करून हे व्हडली इन्फॉर्मेशन आयली ती मागीर पास ऑन गेली. सो अशें थोडो टायम गेलो. मागीर हांवें सांगलें बरोबर आसा, लेट्स होप आमी त्या स्टेजीचेर आमी पावचे, पण सुरवात 10 एनिमलान करची. आणि तांणी सामके म्हणजे आनंदान हय बरोबर बरोबर अशें करून ही सुरवात जाली. आता ही वाटचाल जी पळय आसा, खुबश्यो अडखळी आयल्यो, त्यो ज्यो प्रत्येक नव्या वेव्हारान जातून आपल्या स्वताक तितली नॉलेज नासता. पण हाव आय वॉज फॉर्च्युनेट इनफ टू गेट person like Mr. Orland and Dr. Dhuri for the technical knowledge along with the business aid. म्हणजे तो बाबा at the end of the day तो प्रॉफिट करेन कसो व्हरप. पण इनिशियली एक सांगता की इट इज नॉट प्रॉफिटेबल, यू शूड हॅव सम पेशन्स टू सस्टेन. असे एकदम ती वर्टिकल उडी मारून जायना. सो असे हे सगळे लक्षात घेऊन हो जो पळय आम्ही व्यवहार हो धंदो पळय आम्ही जो सुरू केलो, आणि जेन्ना हे सरळ ही वाटचाल, आणि जेन्ना हांणी म्हाका येवन सांगले की तुमकां हो अवॉर्ड मेळ्ळा, एक आय वॉज सरप्रायज्ड, म्हाका खूब आनंद जालो. अरे वा म्हणले. पण एक आसा, हे अवॉर्ड म्हाका न्ही, वो सगळी जी पळय आमची टीम आसा आणि ज्या म्हणजे अटळ हे धरून पळय जी ती काम करतात प्रत्येक हातून, की ते हाजेर सगळ्याचो हक्क आसा. पण कितें आसता की खंयची गोष्ट आपण जेन्ना नवी सुरू करून ती थोडो ते चलून ती मागीर अशा लेवलाचेर अप्रिशिएट जाता की एक प्रकारचे आणि एक जोमान मनशान फुडें सरचे अशें दिसूंक लागता. सो ॲज इट इज विदाउट द अवॉर्ड आमची प्लॅनिंग आसा की आज आमी 500 लिटर्स पर डे म्हणटा, आमी ते जवळ जवळ 1000+ लिटर पर डे त्या लेवलाचेर पावूंक जाय. त्या लेवलाचेर पावतकीर की then we will think of value addition to our milk product. So आता ती एक मुखार धरून आमकां फुडें सरपाचें आसा. सो आणि बाकीच्यांनी हांणी सगळ्यांनी तुमकां इतल्यो सगळ्यो गोष्टी डिटेलान सांगल्या.